Now's the time when his call is heard so clear. The clouds are gathering all around. The world is yearning for the healing of his love. Can't you hear him calling? Can't you hear him calling you? He's calling your name wherever you are. Across every land and over the sea. Hear him call. Hear him call. He's calling us forth from the ends of the earth. Every tongue, every tribe to come in His name and be a beacon of light to the nations in the dark. And they'll see His light, and they'll know His love, and they'll see His light, and they'll know His love. Who'll take the good news to the millions in our land? Who'll dare to stand up for the poor? The Savior on the cross is calling you to go. Can't you hear Him calling? Can't you hear Him calling you? He's calling your name wherever you are. Across every land and over the sea. Hear Him call. Hear Him call. He's calling us forth from the ends of the earth. Every tongue, every tribe to come in His name and be a beacon of light to the nations in the dark. And they'll see His light, and they'll know His love, and they'll see His light. They'll see His Through this ultimate sacrifice,
My friend has left a message for my heart, a message written in blood, a call to take over the mission. To begin just where he has left off. आता सचे करी येणार आमच्या देवा आमच्या इस्पनातले पापाचे आणि पुताचे आणि पुत आत्म्याचे नावीत आमेन. स्वत म्हणता देव बाप्पा स्वर्गार आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्यास सुद्धा आमच्या सोम्य तो पवित आत्म्यावरी बोर सामावलो आकुवार मरे ताय जल्मलो लॉस म्हाका ताणें खूब सोसले ताका फुसा सोडलो तो मेलो ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गात चडलो सो देव बापाच्या उचार बसला तूं इतां जिव्यान मेलेल्याची मुसुमी करूंक येतलो सतमंता पवित आत्म्यांक कातोलीक पवित सभेक भक्तांचो एकताल पातकाचे भोगसणे कुडीचें जेवण भोवन सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची बातकां घोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवळ. नमान मोरये कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दाय आसा उस्त्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वलार आमेन. नमान मोरये कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दाय आसा उस्त्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वलार आमेन. नमान मोरये कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दाय आसा उस्त्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वलार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. मोगाल भावा भयणानो बावतिस्मा वरवीं आमी पवित सोबेचे वांगडी आनी आमकां सगल्यांक जेजूच्या ट्रायपेट कार्यान वांटो आसा ते म्हळ्यार जेजूच्या याज्ञीकपणान रायपणान आनी प्रवादीकपणान. इगोजेचो वावर न्हय फकत पादवीगाराचो पूण आमचोय. इगोजेच्या घराच्या कामान कुजनान रांदपाचो वावर जाल्यार ऑफिसांत मिसा घेवपाचो एकावंट्स दवरपाचो सर्टिफिकेट्स काडपाचो आनी हेर दुसरो वावर आसा. हो वावर करतल्या आमचेर दोगांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमी खेरीत भाशेन देवाक दिन वाचताव जेन्ना आमच्या कुटुंबाक ही कोरोनाची पिडा जालोली तेन्ना जेजून आमकां सगल्यांक हे मारेकार पिडेंतली वाटायली आनी बरी केली. आयज जावन आसा निमाणो दीस तेरसाचो. ह्या आख्ख्या म्हयन्यान आमी आमचे फिरगोजेंतल्यो समुदायो कपेलाच्यो कमिटी इगोजेचे जोमे कशे ह्या तेरसाची मांडावळ चलोवन सायबिणीची मजूत हे पिडेचेर मागल्या. तेरसाच्या मागण्या वरवीं आमचो भावाड देवाचे पदवेचेर घोट जाला. तर दिसपट्टी आमच्या घरांनी हो तेस करून देवसाराचे पदवेचेर आमच्या कुटुंबान आमी जैत व्हरूंक सायबिणीची मजत आमकां मागुया. पयलो गूट पडव्या गाब्रिएलान आंकवार मरयेक खबर दिली देवाचो पूत तिचे कुशवेन येतलो म्हूण आनी पवित आत्म्याचे कृपेन ती गोरबेज जाली. आयक तूं गोरबेज जातोली आनी एका पुताक जल्म दितोली आनी जेजू हें नांव ताका दितोली. तर व्हड जातलो आनी बो व्हरतो देव ताका आपलो पूत म्हणटलो.
आनी ताच्या बापायन दाविदाचें शिंवासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो. तेन्ना मारयेन म्हटलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून जावन म्हजें सवें तुज्या उतरा परमोणें. बोडवो गाब्रिएल मारयेक तारुणाच्या इतिहासांत तिच्या कार्यान कोलीत करता. मारिया देवाच्या उल्याक आनी येवजणेक होय म्हणटा. दादलो आनी बायल आपल्या लग्ना दिसा देवा आनी मनशा मुखार एकामेकाक होय म्हणटात. मोरोपर्यान एकामेकाक सोजमूंक आनी दिल्ल्या उतराक विस्वासी रावूंक, तशेंच मारये भाशेन सदांच देवाची खोशेक आयटीस जावन जिवितांत येतोल्या कश्ट आव्हानांक फुडो करूंक ह्या मिस्तेरांतल्यान तांकां देवाची कृपा आनी गोटाय मागुया. आमचे फिरगोजेंत आयज कितलेशेच कुटुंब कोसोडल्यात, बायलां मदें फुटी पडल्यात. असल्या कुटुंबा पासत ह्या तेर्साच्या खोणान मागुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मुरये कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर जताय सा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो जो जेजू. भाग्यवंती माये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर जताय सा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो जो जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर जताय सा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो जो जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर जताय सा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो जो जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर जताय सा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो जो जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर जताय सा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो जो जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर जताय सा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो जो जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर जताय सा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो जो जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर जताय सा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो जो जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर जताय सा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो जो जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ मोचे जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या अवजातली हो सरकार उदी करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो गूट आंकवार मरीन गोरबेस आसतना सांता इजाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे ताय 3 म्हयने रावली. मारयेन सुमार 3 म्हयने एलिझाबेटीच्या सांगाताक रावली आनी मागीर आपल्या घोरा परतली. देवाच्या एकवटान वाडूंक मनशान एकामेकाच्या संबंदान जिवंक गरज. संबंदान जेल तेली मनशां एकामेका सवें हुस्को दाखयतात आनी एकामेकाच्या गरजांक पावतात. मारयेन 3 म्हयने आपले मावशे भयणीची सेवा केली.
एकामेकाची सेवा करप हो जावन आसा एक व्हड शेगूण. जे परी मारिया एलिझाबेथीक आदार करूंक धांवून गेली, तेच परी आमी आमच्या घराब्यांत आनी समाजांत खुशी मनान एकामेकाक आदार दिवंक तयार आसूंक गरज. एकामेकाचे सेवे उद्देशी देवा मोगाचे वांटपी आमी जावंक ह्या मिस्तेरांतल्यान बापा लागीं मागुया. आमचे फिरगोजेन कितल्योश्योच पॉझिटिव्ह केसी आसात. असल्या कुटुंबांक आमी भायरायना जावंक पूण मोगान आनी हुस्क्यान तांची सेवा करूंक सायबिणीची मोजत आमकां मागुया. तशेंच दुसरी पिडा जावन आमचे गांवची भाव भयणां आयज हॉस्पिटलांत आसात, तांचे पासत मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची बातकां कोस, आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो दायसा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो दायसा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो दायसा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो दायसा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो दायसा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो दायसा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो दायसा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो दायसा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो दायसा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो दायसा ओस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हजे जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां कोणातल्या उज्यांतली वो सरकार उदी करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो गूट आंकवार मारयेन बालका जेजूक वेल्या शारान गोरवांच्या गोट्यान मोनजाती मोदें पुरसूत जाली आनी तोय आसतना तिचे पुरसूत जावचे दीस बोल्ले आनी तिणें एका मालगोड्या पुताक जोल्म दिलो. ह्या मिस्तेरान सगळ्या गरबेस्त आसलेल्या अस्तोऱ्यांनी आपल्या भुरग्यांक सुरक्षीतपणी जल्माक हाडूंक फावो जावंक मारयेचे विनवणेन देवा लागीं मागुया. तशेंच मारये आनी जुजे भाशेन काजारी जोडप्यांनी जल्माक येतल्या आपल्या भुरग्यांक मोगान आनी सोंसणीकायेन देवाच्या उपकारान वाडोवंक भार घेवंक तांकां देवाची कृपा मागतना भुरग्याच्या देण्या पासत
आशेल्ल्या जोडप्यां सवें दोळेलाय दाखोव बापा लागीं मागतना आमची पिरगोजेन गोरबेस आसात त्या बायलां पासत मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची बदकां कोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरये कृपेन बुलेले सुरवेस पोच दायसा उस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बुलेले सुरवेस पोच दायसा उस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बुलेले सुरवेस पोच दायसा उस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बुलेले सुरवेस पोच दायसा उस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बुलेले सुरवेस पोच दायसा उस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बुलेले सुरवेस पोच दायसा उस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बुलेले सुरवेस पोच दायसा उस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बुलेले सुरवेस पोच दायसा उस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बुलेले सुरवेस पोच दायसा उस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बुलेले सुरवेस पोच दायसा उस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां आयकोणांतल्या अवजातली हो सरकार अदीक करून चड गरज आसलेल्यांची. चवथो गूट आंकवार मारयेन बालका जेजूक वेलो आनी भेटयलो देव मंदिरांत आनी ताका सांत सिमावाच्या हातान दिलो. कित्याक सगळे राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सोरवण म्हज्या नदरेक हांवें देखली. पर्जा उजवाडटलो प्रकाश तुज्या पोरजे इस्रायेलाचो तुवेंच फावो केलोय प्रताप. सिम्याव आनी आना दोगांय प्रमाणीक आनी भोक्तिवंत मनशां आसलीं. आपले पुराय जिवीत तांणी मागण्यांत आनी देवाचे भोक्तीन करीत सारले. जेन्ना मारिया आनी जुजे बालका जेजू सिम्यावाच्या हातान घालता तेन्ना देवाचे आसणे ती अणभवतात. आमी आमच्या खासगी तशेंच कुटुंबीत मागण्यांतल्यान देवाचे आसणे अणभवूंक आनी आमचे जिणेंतल्यान दुसऱ्या सवें देवाचे सोडवणेची हात्यारां जावं ह्या मिस्तेरांतल्यान आमकां बापाची कृपा मागुया. आमचे पिलेर्नेच्या गांवांत जायते पाद्री माद्रीचे आपोवणे आसात तांचे पासत देवाक दिनवासुया आनी फुडाराक आमच्या कुटुंबांनी आनीकूय पाद्री माद्रींचे आपोवणे फावो जावंक सायबिणीची मोजत मागुया.
आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां आमकोस, आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलेले, सर्वेस्पोच दायसा, वस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले, सर्वेस्पोच दायसा, वस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले, सर्वेस्पोच दायसा, वस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले, सर्वेस्पोच दायसा, वस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले, सर्वेस्पोच दायसा, वस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले, सर्वेस्पोच दायसा, वस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले, सर्वेस्पोच दायसा, वस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले, सर्वेस्पोच दायसा, वस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले, सर्वेस्पोच दायसा, वस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले, सर्वेस्पोच दायसा, वस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हजे जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां एकपणांतल्या अवजातली हो सरकार उदी करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो गूढ. परबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बालोक जेजू देव मंदिरान मेळ्ळो आनी ताणें ताका म्हटलें, तुमी कितें म्हणून म्हाका सोदतल्या? तर म्हज्या बापाच्या घरान हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळोत आसल्या? संवसारभर पसरलोले कोविड-19 हे पिडेक लागून आमकां समुदायीक जिवितांत मिसोल जावंक मेळो ना. देवाचें आसणें अणभवूंक कठीण जावन जायते कुटुंब निराशीपणाक आनी दुखीक सांपडल्यात. ह्या संकश्टाच्या वेळार आमी आमच्या भावार्थाक चिटकून रावूंक पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. तशेंच जिवितांत सांडलोल्या मनशांनी देवाच्या उतराच्या उजवाडान देवाचो मोग वळखूंक आनी आपलें जिवीत नवसरूंक तांकां बापाचो आदार ह्या मिस्तेरांतल्यान मागुया. आमच्या बापाक सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र पवित्र जावं, जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलेले, सर्वेस्पोच दायसा, वस्त्रा मोदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले, सर्वेस्पोच दायसा,
उस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोचदायसा उस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोचदायसा उस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोचदायसा उस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोचदायसा उस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोचदायसा उस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोचदायसा उस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोचदायसा उस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोचदायसा उस्त्रामध्ये सदो आणि सदो तुझो पू जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमकां आल्यार आमकां एकपणांतल्या अवजांतली हो सरकार उदीक करून चड गरज आसलेल्या नमन राणी काकुतीचे माये तुझके आमचे जिवीत अमृत आनी परवासो आमी पोदेशी आनी येदेशी घालता तुका उलो माता ह्या दुखाच्या कोणान आसतना आस्कास उस्कास सुट्ट मागीर तुका प्रार्थना आमचे गळे शारांतली तुजी काकुतीची नदर घाल तूं कोणवाले आनी मुखार दिलो आकार मारी ह्या पदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखोय. भोव पवित्र जायचे राणी आमचे पासत माग क्रिस्ताच्यो बासावण्यो आमकां फावो जावच्या. मोगाला बापा मारिया मोगाची बोगसोण्याची सोंसणिकायेची सेवे चाकरेची ओस्तोरी आसली. जेजूक गोरू संभोवलो ते शेवट पर्यान आपल्या पुता जेजूची पयली वयली शिस्ती जाली. आमी सगल्यांनी मारये भाशेन आमचे कालीस तुज्या पुताक भेटोवंक ताजे सीस कशें जिवंक आनी वाडोवंक आमकां तुजे कुरपेन भोर म्हूण मागताव. ह्या ओयतुंबराच्या म्हयन्यान तेरसान वांटो घेवन आमचो भावाड देवाचे पोदवेचेर वाडोवंक सायबिणीची मोजत आमकां मागुया. देवाचो आदार सदांकाल आमचे ताय आसूं अशें जावं.
देवा मुखार उबो रावच्या आमची मोदल्या फावो कोणा फावो नासना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमची सवय आसूं तुमचे सवय आसूं मुगल बाबनडो आमकां सगल्यांक दुसऱ्यांक बरें करपाची संवय आसा दुसऱ्यांक दिवपाची पूण जाती पावटी आमी दुसऱ्यांक दिता तेन्ना आमकां परतून मेळटलें वा आमकां कितें बरें जातलें हें मनान आमी दिता आनी जेजू असल्या स्वभावाचेर चतूर रावंक आमकां उलो करता तो म्हणटा तुमी केन्ना दुसऱ्यांक बरें करता तेन्ना तुका परतून मेळूंक ह्या मनान करूं नाका आनी आयज तो आमकां कशे भाशेन जेन्ना तूं जेवणाक बेता तेन्ना न्ही वयल्यो सुवात्यो पूण ल्हव सुवात्यो घेवंक आनी भाशेन तुजी ल्हानपिकाय खालतिकाय दाखोवंक मनशा मुखार आनी देवा मुखार व्हडपण जोडूंक तो आमकां उलो करता तर हीच कृपा आमकां आयज हे मिसांत मागुया आनी मिसांत पावते परी वांटेकांचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया ज्या वेळार म्हज्या कुटुंबांत हांवें जायतें बरें केलां म्हज्या भुरग्यां पासत म्हाका बरें मेळटलें म्हूण म्हज्या आवय बापाय पासत म्हज्या शेजाऱ्याक वा म्हजे फिरगोशीन हांवें बरें केलां म्हाका बरें मेळटलें म्हूण पूण जेन्ना म्हाका बरें मेळूंक ना तेन्ना निराशी हांव जालां बरें करून कसोच फायदो ना असलें मन म्हजें जालां देवा लागीं बोक्षणें मागुया आनी देवाचे बोक्षणें ताकून सगल्यो म्हणया हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गिन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासवर्गांच्यो आंकवा मरी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसो आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं आमेन सुमिये काकूत कोर सोमिया काकुतकोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकुतकोर सुमिये काकूत कोर सोमिया काकुतकोर सगळे आत्म्यांक जाका आमची मागण्याची गरज आसा तांचे पासत आमी मीस पटयता तशेंच लॉरेन्स वेन्सेस्ला सुवारीस ह्या आमच्या बाबाचे आत्म्या पासत मागुया देवान ताका साची चूक फाव करूंक आनी आमची कॅथेकीज प्रगती आयज आपलो वाडदीस समोरुमता देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो दुसरी जी आपलो वाडदीस आपल्या लोकांसाठी समोरुमता देवान ताचेर आशिर्वाद घालून ताचे पासत मागुया आनी जेन्ना आयज ह्या तेसाची मांडावळ केल्या हो निमणो दीस आमचो चर्च स्टाफ बुकोरून सुकोरीन हेलेन राकेश आनीक दुसरी आमकां हेल्प करतात जावं फ्रांसीस फोर्सू आनी बॉबी आनीक रोजी तांचेर आनी सगल्यांचेर जाणी जायती पावटी आमकां पावल्यान जे केन्ना सुकोरीन आनीक हेलेनाक पिड्यार जाली तेन्ना बो करून जेवण दुसरी वस्तू आमकां दिल्यात त्या पासत दिन वाचता आनी देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत मागता प्रार्थुया सर्व पवित्र आनी सासणेचे देवा आमचो बाबार्थ बरो वाचो आनी मोग चोडूय आनी तुवें बासलें तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फॉर्मातें ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय हें आमी मागतो आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुजे सोय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोग चलयता सासणेच्या सासणां आमेन
बागयोन पावलून फिलिपकाराक बरयलेलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणांनो, कितेंय जावं बरें वो वायट मनान कशे भाशेन क्रिस्ताक परगोड जाता आनी हाकाच लागून हांव कुशाल आसा आनी हांव कुशाल रावतलो, कित्याक तुमचे मागण्या वरवीं आनी जेजूच्या आत्म्याच्या आदारान हें म्हाका सुटका मेळूंक उपकारतलें म्हूण हांव जाणू. म्हजो कोतकोतीत हांवडो आनी बोरवासो होच की हांव कित्याकूच लोजेन पडचो ना आनी हांव मरून वो जिवो आसूं सदांच आनी अदीक करून आतां सगळें बोळान क्रिस्ताक म्हजे कुडीन मोहिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो अशें आसतना जीव म्हज्यान अदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें विचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनी वाटांनी हांव अदीक वेतां. एके वाटेन वेगीं हें जिवीत सोंपोवंक क्रिस्ताशी आसूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम अदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव आजून जिवो उरूंक तुमचे पासत अदीक गरजेचें. तुमचे सुदरणे पासत आनी तुमच्या भावार्थाचे कुशालकायेक खातीर हांव जिवो उत्तलो आनी तुमचे मोदें येतलो म्हूण हांव खात्रेन जाणू. आनी हे भाशेन हांव तुमचे मोदें परतून येतोच जेजू क्रिस्ताक म्हजे खातीर अदीक वाखाणूंक तुमकां आनीक एक कारण आसतलें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. परतून म्हणुया. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. जशें मेरू तानेता उदकाक व्हांवत्या जोरींतल्या, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो अंतरेकता. परतून म्हणुया. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. ताच्या मुखार वेतोलें, ताचें दर्शन घेतोलें. जबाब. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. जात्रेक वेतोले मोदें आनंदान फुडें वचूंक संतोशान किर्तन गावून देवा घरान हांव वेचो. जबाब. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. हेंच मनान गळून गळून काळीज म्हजें सुस्कात्ता. आत्म्याक लालेता देवाक म्हज्या ओंटरेकता. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. उद्गाराक उबी रावया. Solves porak, soy, solves porak. Solves porak, soy. सोमी म्हणटा, म्हजें जावं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो. Solves porak, soy, solves porak. Solves porak, soy. सर्वेस्व तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. एका सोनवार दिसा फारिजियांच्या कोण एकल्या मुखेल्यांगे जेजू जेवणाक गेलो तेन्ना ते ताका तेडून पळयताले. पयले वयले जागे कशे भाशेन विचून काडटले ते पळोवन जेवणाक आपयल्ल्यांक ताणें अशी एक वपार सांगली. तुका लग्नाच्या जेवणाक कोण आपयत तेन्ना वचून पयले सुवातेर बसूं नाका, कित्याक तुजे पळोवन मनादीक दुसऱ्यांक कोणाक ताणें घोडयेक आपयल्याय जायत आनी ताका दोगांयकूय आपयल्यान तो थंय येवन तुका म्हणत, ही सुवात आका दी. आनी तेन्ना लॉस जावन तुवें निमाणी सुवात घेवची पडत. देखून तुका कोण जेवणाक आपयता तेन्ना वचून निमाणे सुवातेर बस. तेन्ना तुका आपयला त्या मनशाक अशें म्हणूंक मेळटलें, इश्टा, वयले सुवातेर वचून बस. तेन्ना बरोबर जेवणाक बसल्या उजीर तुका मान जातलो.
कित्याक आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खाटलो जाता ताका देव उंच काडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. आकांडी तुका क्रिस्ता. मोगल बाबलो सर आयझक न्यूटन आमी जाणांक व्हडल्यांतलो एक सायंटिस्ट आनी जायत्यो ताज्यो डिस्कवरीज आसात. आनी तो इतलो फेमस की ताका लागून आमकां कितलीं सोंपेपणां आसात बूक करून ड्यू टू एस्ट्रोनॉमिकल इन्वेन्शन्स. पूण आयझक न्यूटन फेमस जावपाक आनी एकलो मनीस आसा, तो एडमंड हेली म्हूण. हाचें नांव मोगळ बाबलो आमी तितलें आयकूना, फकत एक हेली कॉमेंट म्हूण आसा ती 75 इयर्सांनी दिसची पडटा. ही ह्या मनशान डिस्कवर केली, देखून ताच्या नांवान ही कॉमेंट आसा हेली. पूण अशें म्हणटात की हो असो एडमंड हेली जायतो वावुरलो आयझक न्यूटनाक वयर काडपाक. जेन्ना ताची इन्वेन्शन्स फायनान्स करपाक जाय आसली, पयशांचो आपूण पयशे दितालो, ताजें सगळें प्रेजेंटेशन करूंक जाय आशिल्लें आपूण करतालो. मागीर मॅथ्स आनी जॉमेट्री कितें कॅल्क्युलेशन रॉंग जालें तें आपूण चॅक करतालो. पूण केन्नाच आपणाचें नांव केन्नाच ताणें सांगूंक ना की आपूण हें करता सगळें. पूण सदांच फुडाकार आयझक न्यूटनाचो, ताजें नांव येवंक जाय. एक पावटी ताका कोणें विचारलें, हे भाशेन तूं कित्याक करता, कित्याक सगलो वावर करता तूं, पूण निमाणें कडेन नांव येता आयझक न्यूटनाचें. तेन्ना तो म्हणटा, हांव जाणा, बट बिकॉज ऑफ माय लव फॉर सायन्स आय डू दीस. I don't do this for the name or fame, but I do it for my passion for science. म्हाका खूब सायन्साचो मोग आसा. न्हय म्हाका म्हजें नांव वयर काडटलें हें म्हणून, पूण खऱ्या मोगान हांव हें करतां. मोगल बाबूल असले मनीस आमकां भोव थोडे मेळटात, जे आयज म्हणजे हांव कोत्तां म्हाका परतून मेळटलें हें म्हणून न्हय, पूण देवाच्या मोगाक ते करतात. आनी जेजू असल्या स्वभावाचेर आमकां लक्ष घालपाक उलो करता. कित्याक आमी जाणा सगळ्यांक आमकां वी वॉन्ट टू बी एप्रिशिएटेड, वी वॉन्ट आवर नेम टू बी कॉल्ड. दॅट इज आवर डिझायर, दॅट इज आवर एम्बिशन. पूण आयज जेजू मुगळ बाबलो आमकां सांगता ही वापर घालून, तो म्हणटा जेन्ना तूं हे भाशेन तूं जेवणाक वेताय केन्ना पयली स्वाद घेवं नाका, निमाणी स्वाद घे. कित्याक पयली स्वातेर जर तूं बसता तेन्ना तुका कितें करतलें म्हणटलें, तूं तुजी स्वात न्हय ती, दुसरी स्वात. आनी निमाणे कडेन आमकां जेजू सांगता, आपणाकूच देव वयर, आपणाकूच खाली करता ताका देव वयर काडटलो. आनी जो मनीस आपणाकूच वयर काडटा ताका देव खाला उडयतलो. तुमी हे सगळे सांत भक्त आसात, जावं आमचो सांत फ्रांसीस शावेर, जावं सांत जुजेबाज आनी दुसरे सांत भक्त मुगळ बाबलो, हो ल्हानविकायचो गूण तांच्या जिवितान आमकां मेळटलोच. केदे व्हडले ते भाटकाराचे वो केदे व्हडले कुटुंबाचे पासून ते वांगडी जावं, पूण जेन्ना जेजूक ताणें अणभवलो तेन्ना मुगळ बाबलो हीच ल्हानविकाय काल्तिकाय आपल्या जिवितान ताणें दाखयली. आनी हीच आमकां मेळटा जेजू सोबे. जेजू जो देव आसून एका गोरवाच्या गोठ्यान जल्मलो. इतलेंच न्हय, देव आसून मुगळ बाबलो खुर्सार विंगडो तो मेलो. इतलें. आनी देव आसून ताणें दुसऱ्यांचे हात पांय धुयले. आनी हीच देख आमकां व्हडल्यांतली देख आमकां दवरल्या. तो दिसान आमकां जायती फावटी आमकांय बिताळली तरी, घरांत हांव इतलो काम करतां, वा हांव इगोजीन इतलो काम करतां, म्हजें नांव काडूंक ना फादरान, वो घरांत हांव काम करतां, केन्नाच म्हाका एक थँक्यू पासून म्हणनात. म्हजो भाव म्हजी भयण्यो कसलो फायदो करून. पूण जेजू म्हणटा असल्या मनान करूं नाकात. आनी व्हडल्यांतली व्हडली देख आमकां जावन आसा पवित्र मिसाची भेट. आमी जाणा जेजू आमकां दिसपोटी मिसाची भेटेन आमकां आयतो आसा. एवरी मास ही गिव्स अस टोटली हीज बॉडी, हीज ब्लड. आनी केन्नाच तो आमची निराशी जायना. जायते पडे आमी जाणा आमी कितलीं सॅल्फीश येता,
आमचे फकत बर्थडे आसा वा आमकां जाय तेन्नाच मिसाक येता पूण दिसपट्टी मुखार बाब म्हणून मिसाचे पेटेन देव जेजू हाजीर आसा आमकां दिवंक आमकां कृपा दिवंक आमकां हे भाशेन गोठायेन भरूंक पूण आमी हे भाशेन आमचें मन दाखयता म्हणजे अनउपकारी कशी तर मिसाची देखेची आमी बेटेची देख घेवया जे भाशेन जेजू आपल्याकूच बळून दिता आनी कांयच आमचे लागीं परतून मागना बगत आमी ताच्या जिवान दिसान दीस वाडूंक तो आमचे लागीं मागता ते भाशेन आमी दुसऱ्यांक दिवंक आनीक मनशा मुखार ल्हान जावंक देवा मुखार व्हड जावंक आमकां मिसान देवाची कृपा मागुया अशें आसा संसारांतल्यो मोसा भेटो तुका सायबा नाका जाल्यो इतल्यो सात्यो आनी ओळख्यो ओगोनिता कश्यो मात्यो तुझ्याच मोगार पोटाक धाडलो Patke soy batakne soylo Hosbetu kakota porlo Ani amche kakutevo Tuchas mokal putak darlo Patke soy batakne soylo Hosbetu kakota porlo Ani amche kakutevo म्हजे बाबदे आमच्या बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानतात तसलें सामून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पवित्र सोबीच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं मोहिमेवून देवा आमचे बापा तुका आमी पिडिता त्या देण्याची तुजी दोळ दिश्ट घाल अशें आमचे सेवी वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वाचुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व पवित्रा सासणचे देवा सर्व काडी आनी सर्व ताई आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो निश्चो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमतां जिव्या बावरतान ताचें पुनर्जीवनपण पुरगुटां तीर बरोबशान ताचे मोहिमेवून एणे कोत्रेकता देखून आतां देवळांत भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी पुरगुटां पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्वराचें नांव ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा करोसून पवितून चगल्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरून सुसूंक गोंयच्या आदी तेणें उडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर तुमची तेच परीन जेवण जातच ताणें कांच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियात ही म्हजी रोगताची काल्च नवे आनी सासणीक करोडाचें हें रगत पातकांचे बोक्षणी मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस म्हणजे पासत तें बारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात आमी दुसरा जबाब दिवन बाबाचो सुकूट पुरगटुया
सुमिया जेजू आमी ओंडो खाता आनी आनी एका चिंतले पियेता तितले फावटी तुवें भवानी सोड आमचे मरण करता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावा कडल्यान देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुडन रोगो शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मा बरबी एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराकी बी तुमचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलिप नेरे आमचे गोले बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरबास मेळ्यान ते आमचे बाबा मनीची काकूत कर तांकां तुजी शागोदी मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पयसोडीच मुखार मोड करूंक फावो कर त्या मिसान वांटो घेता तांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता बूक करून पिडेत आसा ते आमचे भाव भयणां पासत मागुया आमचेच गांवांत जे पॉझिटीव केसीस आसा तांचे पासत मागुया अशें अंकवा मरे देवाची माये सांगाती तिचे पती बागेन तुजे बागेन दोन मृतांनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगाता तुजी उमेद गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधून आनी वैभव तुका सासूच्या ससनाक आमेन जेजू म्हणला तुमी संतोश बरी जायात कित्याक तुमची नांवां स्वर्गार बरयल्यांत आमकां गोडे संवसारांत तितली तोखणाई आमची करिनात पूण देव आमची तोखणाय करता आनी आमी कोत्ता ते सगळे देवाचे मोगा करी जाल्यार देव खरेंच आमकां स्वर्गार ही मजुरी फावो करतलो तर देवाचेरूच पातयेवन बरें करूंक आनी देवा मुखार व्हड जावंक देवाची मजत आमकां आमच्या बापा म्हणटना मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां तडलेंक पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवाळ सर्वेस्परा सय वाड्यांतली आमकां निवाळ दया करून जिवितांत सोबसकी आमकां दिसुकीचे सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या शोण्यांक आमी बोरभाशेन एकता तर आमकां तुजी दया काकली तीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर वखदांतली वाटाय कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमोदतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळ तेजस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपणान सांबाळ जो जियेत आनी राजपूत चलयता आयज आसूच्या ससनांक आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवय आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाची शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाची शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडीन रगोता हांव शिवंक वेता ती म्हजी जोडटी आनी कास्तडेन आसा पूण तुजी काकुचेर म्हजी येतम्या तशेंच कुडीक बराकी नको दिवं हो जण आसा जिवो जेजू दिसपट्टी मिसाचे बेडीन आपल्याकूच मोडून आमकां दिता आमी दिसान दीस ताचे कुरपेन वाडूंक आमचे कडल्यान परतून तो कांयच मागोना पूण आमचें उक्तें मन आनी काळीज तशें जेवणाक तुमी सगळीं हांगासर एकल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव ओमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक
कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिरा सोंसल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक बेगोवनी, पिडेक सांपडलेल्यांक तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हें मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पिरावया. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तो जे कुणे रुपान आमी समरून घेतला ते ह्या जिवितांत स्वतान आनी सगार सोंपून आमकां मेळोवचें कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवे आसूं. तुमची सभ्यता दिव. बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Gesù mocia leva audeta chiusa tuca. Gesù mocia leva audeta chiusa tuca. Mocia Gesù, sogles moce cali saiba, lita tuca, lita tuca. Gesù mocia leva audeta chiusa tuca. Gesù mocia leva audeta chiusa tuca. How devoci zaku, tu es noche, moche sove guru, moche sove guru. Deva chaputa, mocha chantucha, mocha chatarka, tu jakusya, tu gavisa. Tuko bulasa, how devachi sako, tu es amai toshe, moche sove guru, moche sove guru.